सामा देवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शिववार्ता. समाधान न्ही बगार तलवार. हांव संवसारार समाधान हाडूंक आयलां म्हूण चिंती नाकात. समाधान न्ही बगार तलवार हाडूंक आयलां. पुताक आपल्या बापायचेर, धुवेक आपले आवयचेर, सुनेक आपले मायेचेर विरोध करूंक म्हूण हांव आयलां. अशें एकल्याक आपल्या घरचेच मनीस दुस्मान जावंक पावतले. म्हजे वरन चड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो सीत जावंक योग्य न्ही. म्हजे वरन चड आपल्या पुताचो वा धुवेचो मोग करता तो म्हजो शीत जावंक योग्य न्ही. आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी चलना तो म्हजो सीत जावंक योग्य न्ही. आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव वगडयता आनी म्हजे पासत आपलो जीव वगडयता तो आपलो जीव वाटयता. तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता. प्रवाद्याक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता ताका प्रवादेचो प्रतिफळ मेळटलो. आनी नितिवंताक तो नितिवंत देखून स्वागत दिता ताका नितिवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. आनी जो कोण म्हज्या आती ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळें उदक लेगून दिता सतच हांव तुमकां सांगतां ताचो प्रतिफळ ताका चुकाचो ना. जेजू आपल्या 12 जाणां शिसांक ही शिकोवण दिवन जातच भोंवतणीच्या शहरांनी शिकोवंक आनी प्रसंग करूंक थंयचो भायर सरून गेलो. देवाचें उतर हें.